Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Rangoli ही कशी स्टीक करपाक जाता हो म्हाका दिसता गोंयांत पयलोच कॉन्सेप्ट आसतलो आनी तो कॉन्सेप्ट आकाशाच्या तकलेंतल्यान आयला. त्या खातीर हांव तेजें अभिनंदन करता. तें अशें आसतालें की रांगोळी घातली, बरी रांगोळी घालून सुद्दां ती पुसली गेली वताली. आज देवतेची, आमच्या शांतादुर्गा ह्या देवतेची तेणें ही रांगोळी घातलेली आसा आनी गांवान हें एक मोटें म्हाका दिसता भूशण. सो हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता की तांणी खंय तरी अशें तांकां प्रोत्साहन करचें, कितें तरी एक क्लासीस घालपा खातीर हें करचें की जाणे करून की तांकांय एक आवड जातली, तशेंच नवे भुरगे सुद्दां रांगोळी घालपाक तयार जातले. ही रांगोळी आतां खंय तुमी हें करतले, दवरतले, डिस्प्ले करतले बीन? आमी अशी डिस्प्ले करतले की आतां मॅक्झिमम जे पळय डिवोटीज येता, म्हणजे म्हाजो म्हाजन जावं किंवा जो पळय ट्युरिस्ट जावं किंवा कोण डिवोटी येता ताज्या नजरेन पडपा सारकी अशी आमी त्या जाग्यार हे हो आमी लायतले. कारण सदांच उठून तें दिसतालें की एक रांगोळी एक लायफ टायम दवरपाक जाय म्हणून. सो मागीर अशें चिंतलें की आमी कलरान बीन पेंटींग करता, सो रांगोळीन कित्याक करपाक शकना. सो हांवें तेजेर मातशें स्टडी करून ती हांवें आयज देवी केल्ली आसा आनी हांव मुखार बीन आतां एक एग्जिबिशन करपाचें आसा. सो एक रांगोळी कलाकारांक खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म मेळटलो. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.